हाय गाइस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले. आता टाइम 10:30 झाला. ओके, अँड ऑलमोस्ट मी सगळं काम केलं फक्त रांदपाच्या वेळेला. आता चित्तालंय की सगळं सेट करून म्हणायचे कपडे दिसत तुमका. हे शर्ट्स आसा ते लाईन धरल्यावर कितले दीस जाले आणि ते म्हादेव घालना. ओके, ते सो ते काढून ट्रॉली घालपा सोदतालें. ते पॅक उरता म्हण तो घाल म्हळ्यार घालना. थोडे शर्ट हा पळय ते परत परत घालता. खूपशे शर्ट असे पण तो ना, आपल्याक तेच आवडटा, गरमे तेच घालपा जाय. सो हांवें चिंतलें जे शर्ट हा पळय 4-5 आहे ते काढून पॅक करून दवरता म्हण, आनी बाकीचे अस्त व्यस्त पडले हा पळय जे घरांत पडले उरता ते सारक करता म्हण आयज. आनी थोड्या दिसांनी म्हादेवा लायफान व्हडलो चेंज येवपा आसा. आनी थोड्या दिसान म्हळ्यार तुमकां हिंट दिता 2 विकान म्हादेवाच्या लायफान खूब व्हडलो चेंज येवपा आसा. सो तेज खातीर बी तयारी करपा जायी. आनीक आयज हांव ह्या व्हिडिओक 2 अनाउन्समेंट करपा आसा. सो तुम्ही व्हिडिओ पळयत रावात. सद्या खातीर हांव हे कपडे हवरा ते सारक करून दवरता. 3 hours later. डायरेक्टली तुमकां जेवण बी मेळटा. आतां टायम ना 4 जाल्या आनी हांव कितले दिसांनी येता हिंगा. 1 वीक बी जाला आसतलो. 1 विका नंतर येता. तर म्हणून पुणेली हिंगा आसलें. शॉर्टकट वयता घरा कडेन. मागीर वयली घरा कडेन वचून कितें आहा तें सिच्युएशन. ह्या पेरीने ना परत पेर जाल्या. एक पेंग पडल्या पळय नासतना पडले चितेलें आसा पळय. एनीवेज हे पेर हिंगा दवरता. कोण खावपाल्या खातलो. आतां वयर या वयर वचून पळोवया कितें आसता सिच्युएशन. हे पळय कोणी घर हाडल्या उकडेलेले पळया. खावन पळया कशें लागता. बोला मा कशें लागता. मीठ बी पडना तेंगा सारकें. भिकण खाता. भिकण माश बरें हा. कितें जाय तुका? म्हाका पळयलें धर खा. चोळे खा. बरें लागना. आखू येवपा आतां अशें नाका. फाटीं येनाका पयलीं सांगता. म्हाका फाटल्या फाटल्यान येता माजर. हांव ना हिंग तर म्हण मेळटा काय वयतालें खावपाक. दिसना त्या सायडीच्यान बी गेल्यार मेळ्ळें म्हाका. सकल असो पडटा हिंगा. आनी हे पळय पांयां केलें. तांकां दोगांक न्हू थिंगा सोडून येयलेलें. कशी पळय येताय ती. हे न्ही वयर चडल्या आनी म्हाका हे पळय बी मेळ्ळी बारकेली. कितली बारकी ती बी. तूं खंय येयल्या सांग पळया. म्हाज्या वांगडा भोंवता ती. म्हाका तुरमण काय मेळना कळ्ळें खावपा खातीर. सगळें पडलें आसलें तें हांव पुनून घेवन येयलें. मागीर तुरमण व्हडलें हांवें आनी मागीर म्हादेव म्हाका व्हरपा येयलो 7 असो. आनी घरा कडेन येयलें बेगीन न्हावलें. काय सकाळ सांगलें की व्हिडिओ हांव 2 अनाउन्समेंट करता म्हूण आयज. पण आफ्टर अ लॉट ऑफ थिंकींग हांवें चिंतलें एकूच अनाउन्समेंट करया म्हूण. मागीर जी सेकंड अनाउन्समेंट आसा न्हू ती तुमकां आनी 3 दिसांनी मेळटली. ओके,
अनाउन्समेंट करपा हा न्हू. आय होप तुमी म्हाका सगळ्यांक सपोर्ट करतले आनी तुमचे बी तुमी ओपिनियन सांगतले. ओके, अनाउन्समेंट कितें आसा खबर आहा, हांवें एक न्यू चॅनल स्टार्ट केला आनी त्या चॅनलाचें नांव आसा ज्ञान बज कोंकणी. आनी हो जो चॅनल आसा न्हू तो कित्या बद्दल आसा न्हू तो तुमकां त्या चॅनलाचेर पळोवपाक मेळटलें. तो पर्पज कितें आनी कित्या लागून हांवें तो ओपन केला. सो हें सगळें तुमकां ना त्या चॅनलाचेर तुमकां आयकुपाक मेळटलें. आनी हें जें नांव आसा ज्ञान बज कोंकणी हें नांव दिवपाचें तेजे फाटल्यान कितें कारण आसा सगळें हांव त्या चॅनलाचेर सांगतलें तुमकां. आतांच तो चॅनल ओपन करून पळयात, चॅनलाक सबस्क्रायब करात आनी व्हिडिओ पळयात. सांगात तुमचें ओपिनियन कितें तेजेर. तुमी सगळीं म्हाका त्या चॅनलाचेर बी सपोर्ट करतले. तुमी त्या चॅनलाचेर बेगीन 1000 सबस्क्रायबर कंप्लीट करतले. केलें म्हणून म्हादेवा बी खबर ना, ताका सांगनासतना केला. सो ताका व्हिडिओन कळटलें कितें. आय होप तेजी ओपिनियन कितें आसा तें नेक्स्ट व्हिडिओ पळोवपाक मेळटलें कितें. आनीक सो आनी जे सेकेंड अनाउन्समेंट आहा पळय तेजेर हांव चिंत्ता करूं ना करूं बिकॉज तेजे खातीर म्हाका बरीशी प्लॅनिंग जायी. तेजे खातीर एक वीक वयतलो. ओके, ते नंतर सांगता तुमकां हांव कितें आसतलें तो चॅनल खंय कितें आसता ती अनाउन्समेंट. आय होप तुमी सगळीं म्हाका सपोर्ट करतली त्या चॅनलाचेर तो पर्पज कंप्लीट करपा खातीर. चॅनला बद्दल ओपिनियन तुमी ह्या चॅनलाचेर बी दिवपाक शकता आनी त्या चॅनलाचेर बी दिवपाक शकता. ओके, तेजें नांव तर तुमकां आतां कळ्ळेंच. सो तेजें लिंक आसा ना डिस्क्रिप्शनाक घालतलें. ओके, सो सगळीं म्हाका ऑल द बेस्ट म्हणात. त्या पर्पजा खातीर हांवें तो चॅनल ओपन केला. तो एम जो आसा ना तो फुलफील करपा खातीर एवरी डे हांव 100% दितलें. चलात आनी तो चॅनल सबस्क्रायब करात, आपल्या व्हॉट्सएप ग्रुपान शेअर करात आनी सगळी फॅमिली सांगा की ह्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. ह्यो आसलो आयचो व्हिडिओ. आय होप तुमी सगळ्यांनी सबस्क्रायब केले आसतले त्या चॅनलाक प्लस ह्यो बी चॅनल सबस्क्रायब केलो आसतलो. सो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी आयचो व्हिडिओ हांव हिंगा एंड करता. मेळ्या तुमकां फाल्यां. हांव वेट करतना तुमी कमेंट्सा खातीर त्या चॅनलाचेर आनी ह्या चॅनलाचेर बी. ओके, सो बाय, मेळया तुमकां फाल्यां.